दोनापावल वाठारांत चोरांनी धेंपो फॅमिलीच्या बंगल्यात चोरी केली। जयप्रकाश आणि पद्मिनी धेंपो या जोडप्याक बेडाक बांदून चोरांनी काढल्यो फुजो। पुलिशेन पंचनामो केलो। दोनापावलासून एक धक्कोदायक बातमी आज उक्ताडार आयल्या। 3 चोरांनी मेळून धेंपो फॅमिलीच्या एका जाणट्या जोडप्याचे घर फोडले आणि कोट्यांनी रुपयांचो म्हाल चोरी केलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण शेनवारा मध्यान राती हो चोरयेचो प्रकार घडलो। आर्मां घेवन आयिल्ल्या 3 चोरांनी जयप्रकाश आणि पद्मिनी धेंपो या दोगांकूय बेडाक बांदून तांच्या बंगल्यात चोरी केली। बंगल्याच्या गेटीर आशिल्ल्या सुरक्षा रक्षकाक मारपेट करून चोर भितर सरले। सकाळी घरकामाक येवपी बायल जेन्ना बंगल्यात आयली तेन्ना तिणे बेडार बांदून घाल्ली दोगांकूय सोडयली आणि उपरांत पुलिशेक कागाळ केली। फोंडेच्या विशाल मेगा मार्टात हुंदरांचो वावर वाडला। हुंदरांक लागून ह्या मार्टात कामाक आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक कांतीचे दुयेंस जाला। हे कर्मचारी ग्लोव्ज आणि मास्क घालून काम करतात। कांय जाणांनी हे विशीं अन्न आनी वखदां प्रशासनाकडेन कागाळी केल्ल्यो। या कागाळींची दखल घेवन प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी सोमारा मार्टात धाड घाली। भोमा फ्लायओव्हरा संदर्भात थळाव्या लोकांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांची भेट घेतली। या वेळार प्रकल्पाचे केल्ले सादरीकरण तांकां पसंत पडलें ना। ताका लागून फ्लायओव्हर नाका बायपासूच जाय हे मागणेचेर भोमाचे लोक ठाम आसात। पूण फ्लायओव्हराक लागून फकत 4च घरां वतात। ती तांकां बांदपा खातीर पयशे दितले, तशेंच तांकां वेगळे प्लॉटूय दितले म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। एक तर आमकां भरीव लुकसाण भरपाय दियात, नाजाल्यार आमची शेतजमीन आमकां परत करात अशी मागणी करीत पिळगांवच्या सारमानस वाठारांतल्या शेतकारांनी सोमारा मिनाची येरादारी करपी ट्रक आडायले। वेदांता कंपनीच्या सारमानस गेटी कडेन शेतकारांनी हे आंदोलन केलें। ताका लागून सुमार 4 वरां मिनाची येरादारी बंद आशिल्ली। फाटल्या कांय म्हयन्याच्यान दिवचली मिनाची येरादारी सुरळीतपणान सुरू आशिल्ली। मात सोमारा सारमानस पिळगांव वाठारांतले शेतकार अचकीत रस्त्याचेर देंवले। रोमन कॅथलिक चर्चीचे पहिले लॅटिन अमेरिकन धर्मगुरू पोप फ्रांसिस संवसाराक अंतरले। गंभीर दुयेंसाक लागून तांकां पिरायेच्या 88व्या वर्सा मरण आयलें। पोप फ्रांसिस हांणी सोमारा सकाळी 7:30 वरांचेर निमणो स्वास घेतलो। कॅथलिक ख्रिश्चन धर्मगुरू पोप फ्रांसिस संवसाराक अंतरले। पिरायेच्या 88व्या वर्सा तांणी निमणो स्वास घेतलो। पोप फ्रांसिस इतिहासांतले पहिले लॅटिन अमेरिकन पोप आशिल्ले। 1300 वर्सांत पोप म्हणून निवडून येवपी पोप फ्रांसिस हे पहिले बिगर युरोपियन आशिल्ले। पोप फ्रांसिस हांणी समलिंगी लोकांक इगर्जेंत प्रवेश दिवप, समलिंगी जोडप्यांक आशिर्वाद दिवप, परत लग्न जावपाक धर्मीक मान्यताय दिवप असे इतिहासीक निर्णय घेतले। राज्यांत अपघातांचे सत्र सुरूच।
भोपाळ जबलपूर महामार्गावर सकाळी जाल्ल्या एका भिरांकूळ अपघातात 6 जाणांक मरण आयल्याची धक्कोदायक घडणूक सामकार आयल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण एका वेगान येवपी टेम्पो ट्रॅव्हलरान एका सांकवाक नेटान धक्को दिलो आनी हो अपघात घडलो. टेम्पोत 9 जाणां आशिल्लीं. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. सोमारा बाणावले आमदार वेंजी वेगस तशेंच थळाव्या पंच वांगड्या सयत वार्काच्या टॅक्सीकारांनी दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षकाची भेट घेतली. एप बेस्ड टॅक्सीकार कारवाय करची म्हणून मागणी केली. दर्यादेग वाठारांत रातच्या वेळार पुलीस गस्त वाडोवची म्हणून पुलिसांकडेन विनवणी केल्ल्याचें बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान सांगलें. म्हापशा शेटयेवाड्यार कोयराचे ढीग पडल्यात. लोक घरातलो कोयर, प्लास्टीक आणि चिकन वेस्ट हाडून रस्त्याचेर उडयतात. ताका लागून वाया वाठारांत घाणी पडल्या. रस्त्यावयल्यान यो वच करतना लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तशेंच अश्यो कोयराच्यो राशी पडिल्ल्यान भलायकेची समस्या निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. वागातोर वाठारांत पेट्रोल पंपा लागसार आशिल्ल्या एका हॉटेलाक आयतारा रातीं उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान लाखांचें लुकसाण जालां. उजो लागपाचें कारण स्पश्ट जावंक ना. म्हापशा आनी पर्वरीच्या उजो पालोवपी दळाक उजो नियंत्रणांत हाडपाक येस आयलें. मयेची फामाद रेड्याची जात्रा परंपरेप्रमाण व्हडा उमेदीन मनयली. आयतारा मध्यान राती सुरू जाल्ली ही जात्रा सोमारा फांतोडेर सोंपली. दुसरे वटेन जात्रे निमतान मये गांवांत आयिल्ल्या तरंगांनी जात्रेच्या इतिहासात पयलेच फावट जात्रेत सहभाग घेवंक ना. रेड्याच्या जात्रेक व्हडली जात्रा म्हणून वळखतात. 15 दिसां पयलीं माल्याची जात्रा जाल्ल्यान सगळ्या भाविकांक रेड्याचे जात्रेची उमळशीक लागिल्ली.
अंबेडे नगरगाव श्रवण बर्वे खून प्रकरणात बापूई देविदास आणि भाव उदयाक वाळपयच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान 9 दिसांची पुलीस कादयची ख्यास्त फरमायल्या. वासुदेव आजरेकरान दिल्ल्या जबाबाच्या आधाराचेर पुलिशेन श्रवणाचो बापूई देविदास बर्वे आणि भाव उदय बर्वेक अटक केली. मात पुलिशेक अजून ह्या दोगांय विरुद्ध ठोस पुरावे मेळूंक ना. मजगती ह्या प्रकरणात अजूनय कांय जाणांक अटक जावपाची शक्यताय आसा. नुवे बायपास ते आर्लेम रस्त्यार रातच्या वेळार किट्ट काळोख. विजेच्या खांब्यावेल्यो स्ट्रीट लायटी पेटन आशिल्ल्यान लोक कोयर हाडून उडयतात. सुण्यांचोय वावर वाडिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जावपाक लागल्यात. नुवे बायपास ते आर्लेम वचपा खातीर सुमार 3.5 किलोमिटराच्या ह्या रस्त्यार एकूय विजेची खांब्यावेल्यो लायटी पेटनात. दिसभर ह्या रस्त्यावयल्यान येरादारी चालूच आसता. पूण रातच्या वेळार प्रवास करतल्यांक मात हांगा किट्ट काळखांत यो वच करचें पडटा, अशी खंत नागरीक राहुल शानबाग हांणी उक्तायली. म्हापसा केटीसी बस स्टँडा लागीं भौशीक जाग्यार उक्त्यार सोरो पिवोवपाच्या विरोधात कडक कारवाय करपाची मागणी काँग्रेसीन अबकारी खात्याक केली. म्हापसा बस स्टँड वाठारांत होलसेल दुकानांच्या भायर लोक उक्त्यार सोरो पियेतात. होलसेल दुकानाचे भायर सोरो पिवपाक दिल्यार संबंदीत होलसेल दुकान धनियांचेर कारवाय करपाची मागणी काँग्रेसीच्या विजय भिकेन केल्या. कलकत्ता एका व्यवसायी इमारतीच्या 3ऱ्या मजल्यार आशिल्ल्या एका कपड्याच्या गुदामाक उजो लागपाची घडणूक सामकार आयल्या. ह्या घडणुकेत 2 जाणांक दुर्दैवी मरण आयलें जाल्यार 3 जाणांक दुखापत जाली. उजो नेमको कसो लागलो तें मात स्पश्ट जावना. गुजरातच्या स्टेट मॉनिटरिंग सेलान अंकलेश्वर भरूच राष्ट्रीय महामार्गार धाड घालून 70 लाखाचो इंडियन मेड फॉरेन लिकर जप्त केलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो एका टेम्पोत घालून व्हरताले. सुमार 7,896 बाटल्यो आशिल्ल्याचें कळटा. ह्या प्रकरणात एकल्याक अटक केल्या जाल्यार हेरांचो सोद सुरू आसा.
कला अकादमीत वारंवार जावपी बिघाडग्रस्त गैरसोयींक लागून काँग्रेसीन कला अकादमीत धडक दिली. कला अकादमीत कलाकारांक आनी गोंयच्या रसीक प्रेक्षकांक जावपी गैरसोयीक लागून कला संस्कृती मंत्र्यान गोंयच्या प्रजेची माफी मागची नाजाल्यार मंत्र्यान राजीनामो दिवचो अशी मागणी काँग्रेस आनी कलाकारांनी केली. फाटल्या कितल्याच सप्तकासावन सुरू आशिल्ल्या वाद आनी गोंधळा उपरांत अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या अपील्स कमिटीन शुक्रारा आदेश दिल्या उपरांत 2024-25 वर्साचे आय लीग फुटबॉल जैतिवंत चर्चिल ब्रदर्स जाले. हे घोषणेक लागून चर्चिल ब्रदर्स ह्या पंगडाक इंडियन सुपर लीगात खेळपाक संद मेळटली. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकात जॉब ओरिएंटेड कोर्स सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. मुख्यमंत्री सावंत हांणी सोमारा सांजे मयेच्या तंत्र निकेतनाक भेट दिवन अभ्यासक्रमाविशीं माहिती घेतली. ह्या वेळार आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये आनी प्रेमेंद्र शेट हजर आशिल्ले. मयेच्या पॉलिटेक्निकात सुदारणा घडोवन हाडटना हो कॅम्पस ग्रीन दवरपाचेर भर दियात असो उलो मारलो. एका तेंपार किराणा म्हाल आनी मंगलोर टायल्सांची निर्यात करपी साळ न्हंयची सद्याक अवतिकाय जाल्या. साळ न्हंयत साचून राविल्लो गाळ काडपा खातीर आनी न्हंयची रुंदी वाडोवपा खातीर सरकारान कोट्यांनी रुपया मोडल्यात. पूण अजूनय साळ न्हंयत मोठ्या प्रमाणात कोयर साचून रावला. साळ न्हंयचें अस्तित्व संकश्टांत आसा. एका तेंपार साळ न्हंयतल्यान सामानाची आयात निर्यात जाताली. ते भायर लोक न्हंयत नुस्तेमारी करताले. आतां हे न्हंयची सामकीच अवतिकाय जाल्या. न्हंयत मोठ्या प्रमाणात प्रदूषण जाला. सोमारा सकाळी शिमलात आडवेळ्या पावसान हाजेरी लायली. अचकीत पावस पडिल्ल्यान लोकांची बी गैरसोय जाली. पूण गरमेन बेजारिल्ल्यान आनी नाका जाल्ल्यान पावस पडिल्ल्यान थळाव्यांक मातशी थाकाय मेळ्ळ्या.
मडगावच्या एसटीपीडीए होलसेल नुस्त्या मार्केटात कोयराची समस्या निर्माण झाल्या. नितळसाणीच्या बाबतीत सामकेच दुर्लक्ष जाल्ल्यान दिसून येता. थर्मोकोल आणि नुस्त्याचो उरिल्लो कोयर लागसारच्या शेतांनी पावला. होलसेल नुस्त्या मार्केटांतल्यान एसटीपीडीएक लाखांनी रुपयांची येणावळ मेळटा. मात नितळसाणीचेर तांणी दुर्लक्ष केला अशें खारवी भावांचो एकवटाचो अध्यक्ष जुझे फर्नांडीस सांगता. सोमारा यूएसएचे व्हायस प्रेसिडेंट जेडी व्हान्स दिल्ली पावले. हाका लागून दिल्लीच्या कांय रस्त्यांचेर येरादारीची बरीच गचमुड्डी जाल्ली. साबार पुलीसूय तैनात केल्ले. सगळे कडेन येरादारीची कोयणी जाल्ल्यान लोकांची बी गैरसोय जाली. वाळपय शारांत व्हांवपी न्हंयची सध्या दुर्दशा जाल्या. न्हंयत लोक प्लास्टीक कोयर, बियरीच्यो बाटल्यो, कपडे आनी हेर पाड जाल्ले वस्तू उडयतात. ताका लागून पुराय न्हंय प्रदूषित जाल्या. चवथी वेळार गणपतीचें विसर्जन ते न्हंयत करतात. मात आतां ताची दुर्दशा जाल्ल्यान पालिकेन तशेंच संबंदीत प्रशासनान लक्ष घालून न्हंय नितळ करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. हो नालो न्ही, ही खाडी. पूण आयज तुमी थंय वचून पळयशात जाल्यार तुमकां तो नालोच कसो दिसतलो. आतां सद्याचे घडयेक सांतिनेज खाडीक कोणूच खाडी म्हणपाक शकना. तो नालोच जावन रावला. एका तेंपार शेतां, भाटां पिकोवपी ही खाडी आतां कोयरान भरल्या. सांतिनेज खाडयेची सामकीच अवतिकाय जाल्या. आयज हे खाडयेची परिस्थिती पळयली जाल्यार ती खाडी न्हय जाल्यार नालो कसोच दिसता. एका तेंपार शेतां आनी भाटां पिकोवपी ही खाडी आतां नालो जाला. खडयेच्या देगेर लोकांनी केल्ल्यो वस्तू आनी बांदिल्लीं घरां खाडयेचो नालो जावपाचें मूळ कारण आसा. लेखक मिलिंद भाडगूत हांणी बरयल्ल्या गोमंतकीय राजकारणातील बदलते प्रवाह या पुस्तकाचे प्रकाशन गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांच्या हस्तुकी जालें. ह्या वेळार मंत्री रवी नायक तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले.